बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 3 तारीख सोनवार, सध्याकाळाचो 17वो हप्तो. आज आम्ही तियातीराची सानलिडिया हिसो उडासमे कट्टाव. बोनो निबडिनो आम्ही जेरेमायाच्या पुस्तकांतले वाचप वाचूनो नियाळ करूया. प्रवादी जेरेमायाच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 20 आणि 16 वळी 11 ते 16 पर्यंत, उपरांत 20 आणि 4 वळ. याजकांनी आणि प्रवाद्यांनी अधिकारींक आणि सगळे परजेक म्हणे या मनशाक मरणाचे फरमान फावो. ताणे या शहराविरोध प्रवाद केला. तुमच्याच कानांनी तुम्ही ते ऐकला. म्हणून जेरेमायानं सगळ्या अधिकारींक आणि सगळे परजेक जाप दिली. या मंदिराविरोध आणि या शहराविरोध तुम्ही ऐकली ती सगळी उतरा प्रवाद करून सांगूंक सर्वेस्परानंच म्हाका धाडला. देखून तुमची साल आणि तुमची कर्तुवां सारखी करा. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे उतर ऐका आणि जी विघ्न आपूण तुमचेर धाडतलो म्हणून सर्वेस्परान सांगिल्ले ती तो धाडचो ना. पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातान पडलो. तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा, पूण एक मात्र मोतीन धरा. तुमी म्हाका जीवशी मारशात जाल्यार तुमी निरापराधी रगत तुमचेर या शहराचेर आणि ताच्या निवास्यांचेर हाडतेल्यात. कित्याक ही सगळी उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना अधिकारीनी आणि सगळे परजेन याजकांक आणि प्रवाद्यांक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचे फरमान फावो न्ही. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नावान तो आमचे कडेन उलयला. पूण जेरेमायाक शाफानाच्या पुता आहितामाचो आदार मेळ्ळो देखून ताका जीवशी मारचे खातीर ताका लोकांच्या अधीन केलो ना. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. बोन निबडिनो आम्ही या दिसांनी प्रवादी जेरेमायाच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसा. आयच्या वाचपाची पाठथळ आम्ही समजूया. जेरुसलेमाच्या देवळाच्या त्या वाठारांत बारीकसे टेन्शन आसले. कसले टेन्शन? थंयसर जायते प्रवादी आसले. जेरेमाया एकलो प्रवादी. आता जे कितें जेरेमाया प्रवाद करतालो वा शिकयतालो वा शर्मावन दितालो तो विशय जे कितें हेर प्रवादी सांगताले ताका विरुद्ध जावन आसलो. देवळान कोण असतात? याजक असतात, प्रवादी असतात. जे कितें जेरेमाया शिकयतालो तो विशय हे प्रवादी आणि याजक कितें शिकयताले ताका विरुद्ध जावन आसले. जेरेमाया कितें शिकयतालो? तो म्हणटालो, तुम्ही तुमची साल आणि कर्तुवां सारखी करा.
सर्वेस्परा देवाचें उतर ऐका. जर तुम्ही तुमची साल बदलेली जाल्यार जे कितें देवान येदोळ तुमचेर कर्गां धाडटा म्हूण सांगलां तें तो धाडचो ना. मुखारसून तो म्हणटा, जर तुम्ही तुमची जिणी बदली ना जाल्यार जे कितें शिलोक घडलें तशें तुमकांय घडटलें. कितें जालें शिलोंत? शिलोंत देवाची आर्क पेट आसली, वा सोल्ल्याची आर्क पेट, आर्क ऑफ द कव्हनंट. आता सोल्ल्याची आर्क म्हळ्यार आमच्या घरांत आल्तारीर कशें क्रुसिफिक्स आसा, वा इगर्जेंत कशें ताबेर्नाकल आसा तशें. म्हणजे इगर्जेंत ताबेर्नाकल देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत, थंयसर जेजू आसा न्ही. तशेंच आमच्या घरांनी आल्तार आसा, तातूंत एक क्रुसिफिक्स आसा, तें आमकां घरांत जेजूच्या हाजीरपणाचो उडास हाडटा. तशेंच शिलोंत सोल्ल्याची आर्क आसली आनी देवा विरोध ह्या लोकान पातक आदारलें देखून फिलिस्तिया घरांनी शिलोचेर धाड घाली आनी थंयसर आसली सोल्ल्याची आर्क तांणी व्होवन व्हेली. हांगासर केवल सोल्ल्याची आर्क व्होवन व्हरचें न्हय, बदलाक देवाचें हाजीरपण तांचे तावन पयस जालें, वा तांणी देवाक पयस केलो म्हूण आमी समजचें. तशेंच हांगा प्रवादी जेरेमाया म्हणटा, जर तुमी देवाचें उतर आयकनात, त्या प्रमाणे पाळिनात जाल्यार तुमी देवाक पयस करतात. देवाचें हाजीरपण तुमचे तावन पयस वेतलें. जागृत रावा म्हणटा तो. आता अशें कश्टांत पडोवंक कोणाकी नाका आसलें. म्हळ्यार तांकां पातकी जिणी सांडोवंकी नाका आनी कश्टांत पडोवंकी नाका. जेरेमायाचें उतर तांकां आयकोवंकी नाका, कित्याक ताचें उतर तितलें कडाकड आसलें. तें उतर आयकूंक तांकां नाका. आनी कोण ताचे विरोध उपराडतात? आयच्या वाचपाच्या सुरवेर सांगला पळया, याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी अधिकारींक आनी सगळे पोरजेक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्माण फावो, कित्याक ताणें ह्या शेरा विरोध प्रवाद केला आनी तुमच्याच कानांनी तुमी तें आयकलां. पळया, थंयसर आसले याजक, थंयसर आसले हेर प्रवादी, ते कितें करतात? लोकांक साळवयतात, जेरेमाया विरोध दुरां दितात आनी म्हणटात, पळया हो मनीस आमी शिकयता तें तशें शिकयना, तो उलटाच शिकयता आनी म्हणटा तुमी नास तेल्यात, तुमचेर देव खरगन धाडटलो म्हणटा. त्या देखून हाका शिक्षा फावो, हो देवा विरोध देवळा विरोध उलयला, हाका फत्रावन जिवेशी मारिजे म्हूण कोण म्हणटात? याजक, प्रवादी. पळया, ह्या याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी लोकांक तांणी वाट सांडलेल्या वेळार वा दुसरी वाट धरल्या वेळार तांणी जागे आसले, तांणी जावन बरी जिणी जियेची आसली आनी त्या मुखांतर तांणी उरल्यांक बरी जिणी जिवंक आदार दिजे आसलो. पूण हे कितें करतात? तेच पाट जिणी जियेतात आनी पाट जिणी जियेतल्यांक जागोवच्या मनशाक आतां कुर्सावंक ते मुखार सरल्यात आनी त्या खातीर कितें करतात? ते लोकांकी साळवयतात. पूण कितें जालें? लोक कोणाचें आयकता?
जेरेमायाचे ऐकता की वा या याजकांचे आणि प्रवाद्यांचे ऐकता. आता थंयसर आशिल्ल्या याजकांनी आणि प्रवाद्यांनी जेरेमाया विरोध दूर दिल्ले वेळार जेरेमाया म्हणटा की आळे साहेबा, म्हाका प्रवाद करूंक धाडिल्लें देवान सोडून म्हजे इतल्याक हांव आयिल्लो न्ही. त्या देखून जे कितें हांव उलयतां तें म्हज्या बलसांतलें न्ही, बगाळ तें देवाचें उतर. आनी ही देवाची खुशी देखून देवान तुमकां जागोवंक म्हाका धाडलां देखून तेंच हांव उलयतां सोडून म्हजें हांव उलयतें ना. आपणाच्या मिसांवा विशयंत तो लोकांक कळयता. आता लोकान कोणाची विंचवण केली? जेरेमायाची विंचवण केली की वा त्या तांच्या देवळांतल्या याजकांची आणि प्रवाद्यांची विंचवण केली? लोकान जेरेमायाची विंचवण केली. पळया, आयच्या वाचपाच्या आखरेक सांगला पळया, तेदना अधिकारीनी आणि सगळे परजेन याजकांक आणि प्रवाद्यांक म्हणे, या मनशाक मरणाचे फरमान फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नावान तो आमचे कडे उलयला. तांकां त्या फुडकिऱ्या याजकांची आणि प्रवाद्यांची गुटमळ कळली. हो जावन आसा नीज प्रवादी आणि ते फुडकिरे प्रवादी म्हणून तांकां समजलं. आता हे वाचप. आता हाचे तावन आमी कितें शिकचें? येदोळ म्हणसर कितें आयकलें आमी तें वाचपाचो सन्निवेश वा पाठतळ, बॅकग्राऊंड, कॉन्टेक्स्ट. आता हे त्या दळाच्या काळार घडिल्लें म्हज्या आतांच्या जिविताक कशें परिणाम घालता, वा हे उतर हांवें कशें म्हज्या जिविताक, म्हज्या परिस्थितीक एप्लाय करचें. भोवनी बडीनो, लोकान तांच्या प्रवाद्यांनी तांच्या याजकांनी सांगलें ऐकनासतना जेरेमायान सांगलें ऐकूंक कारण कितें? कारण कितें? कारण पवित्र आत्मा. जेरेमायाचे विषयी जेरेमायाचो संदेश निजाकी देवतावन आयिल्लो म्हूण वळखून जेरेमायाच्या उतरांक खाण दिवंक प्रेरण दिल्लें कोणें? पवित्र आत्म्यान. कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो सेंटिफायर, आमकां पवित्र करचो, आमकां पवित्रपणाच्या वाटेर चलोवचो, जे कितें बरें जे कितें वायट म्हूण आमकां शिकोवचो. त्या देखून तांणी पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकलो. जेरेमाया नीज प्रवादी म्हूण मानून घेतलें, मात्र न्ही तांची जिणी तांणी बदलिली. तांणी एक यू टर्न घेतलें. जिणी बदलूंची म्हळ्यार यू टर्न घेवचें. आनी भावनो बडीनो, तोच पवित्र आत्मो आमकांय आमच्या जिवितांत असल्याच रितीन कुमोग करता. आमी चिंतिनातले रितीन आमचें काळीज तो बदलिता. पवित्रपणाचे वाटेर तो आमकां चलयता. कशें त्या काळाच्या जुदेवांक ताणें बरी विंचवण करूंक आदार दिलो गी, जेरेमायाचें उतर आयकूंक प्रेरण दिलें गी, तशेंच आमकांय तो आदार आनी प्रेरण दिता. तुमी मार्केटीक वेतात पूण चिंत्या, सोलोन वेते आसा, वा तुमी खंय वेताना तुमकां कोणगी तुमची दोगां इश्टिण्यो वा इश्ट मेळ्ळे. सडावत जावन दोगांनी सेरवल्ल्या वेळार कोणा विशयंत उलोवचें? तिसऱ्या विशयंत उलोवचें. ताका आमी खबरो करचे म्हणटा. सो आतां दोगां जाणां अशें उलोवन आसात आनी तेदना तुमी त्या वाटेन पास जातात आनी तांकां मेळोवन तांचे वट्ट खबरो करया म्हूण तुमकां जाता. पूण
पवित्रत्व म्हणटा की नाका तू तुजे वाटेन वस खबरो करच्यांत खबरो उलोवच्यांत तू मेतेर जायनाका म्हूण पळया कशें पवित्रत्म्यान तुमकां आदार दिलो गे म्हूण घरांत झगडें जाता सामान्य सगळ्यांच्या घरांत जाता घरांत झगडें जाता सेमिनेरीन झगडें जाता कोंतांनी जाता आतां अशें उलोवन जाल्ल्या वेळार दोगांनी उलोवन पडल्यार कितें जाता कळीत सांग सो आतां पवित्रत्व म्हणटा की उलोवन दितो तूं ओगेच राव कितलें उलयतलो ओगेच राव पळया कशें हांगा पवित्रत्म्यान आमचें काळीज बदलिलें गे म्हूण आतां तुज्या शेजारा कांय इल्लो मनस्ताप आसा वा तांच्या घरांत कितेंय समस्या आसा आनी आतां पवित्रत्व तुका तो समस्यो एक दुसऱ्याच रितीन पळोवंक आदार दिता समजलें गे तुमकां जेजूच्या दृश्टीन तो समस्यो पळोवंक आदार दिता वा एक दीस पवित्रत्व तुमकां सांगूंक शकता की वा तुमच्या मोतीन घालूंक शकता की मस्त दिसता तूं मागतें नाय मागणें मोटवें मोटवें जातें आसा मागण्याक तूं सुकारी मारते आसा हें सोमाने मागणें गरजेचें म्हूण तो दाखोवन दिवंक साध्यता आसा पुढे बघा भोवन निबडिनो कशें पवित्रत्व न्हय मात्र त्या कालाच्या जुदेवाक बघा राताय म्हाका आनी तुका जेजूचो संदेश आयकूंक तो मानून घेवंक त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडूंक आदार दिवंक शकता हे कशें घडटा आपापींच घडना आपापींच घडना सवकास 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 म्हळ्यार केदना आमी इल्लें शांत सांबाळटा केदना आमी आयकता केदना आमी नियाळ करता तेदना हें घडता पळया मागणें मागणें म्हळ्यार आमी चिंतचे आसा केवळ उलोवचें म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय तशें अशें बायबल वाचचें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणचें थोडी कंतरां म्हणचें आमी चिंतचे आसा हें मागणें म्हूण तें मागणें न्हय म्हूण हांव सांगना पूण मागण्यांत हांवेंच उलयलां जाल्यार हांवेंच बोब मारली जाल्यार हांवेंच आवाज केलो जाल्यार पवित्रत्म्याक वा देवाक आमी केदां आयकुचें त्या देखून हांवें म्हळें केदना आमी शांत जाता केदना आमी स्लो जाता केदना आमी आयकूंक तयार आसा तेदना आमी पवित्र आत्मो आमचे लागीं उलोवंक अवकाश कर दिता नाजाल्यार आमी आमचीच बडाय उलोवच्यांत आमचीच पेंपारें वाजोवच्यांत आमचीच लदीन वाचच्यांत बिजी आसा जाल्यार पवित्रत्व उलयल्यारय आमकां ताचो ताळो आयकना त्या देखून हर एका दिसा मागण्यांत कुटुंबांत तेर्स आमोरी म्हणटाना धांवडावचें न्ही तेर्स आमोरी जाल्ले उपरांत इल्लो वेळ वगेच रावया 5 मिनटां चड नाका 5 मिनटां वगेच रावया शांत रावया कांय उलोवचें नाका कांय मागचें नाका कांय कंतरां म्हणचें नाका वगेच रावया आनी तेदना पवित्रत्व आमचे लागीं उलयतलो आनी आमकांय आदार दितलो आनी अशें आमी खरी विंचोवन करूंक जिवितांत बदलावन हाडूंक आनी देवाक कशें जाय तशें चलोवंक आदार जातलो शॅल वी ट्राय भोवन निबडिनो प्रवादी जेरेमायान देवाचें उतर प्रगट केल्ल्या वेळार ताका जायतें सोसूंक मेळ्ळें
खरी एकल्यान ताणें सांगलें उतर आयकूंक ना. आनी अशें घडिल्लें आसा की ताका धरून एका पोट्ट बांयत उडयल्लो आसा आनी थंय तो कस्टार आसलो. कोणी येवन ताका वयर उखलता म्हणसर तो थंयच आसलो. आनी तो विशयी आयच्या किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटा. उंबरांत रोंबलेल्याक म्हाका हात दिवन उबाळ, ताका उंबरांत उडयल्लो किर्चेंत. दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जेरेमायान ताचे उतर आयकनातल्या वेळार तो निराशी जालो ना वा आपणाचे मिसांव सांडून तो धांवलो ना. बगार देवाक विश्वासून रावलो आनी देवाचेर पातयेवन रावलो आनी देवाचो आधार ताणें मागलो आनी त्या खातीर ताच्या मिसावान तो यशस्वी जालो. न्हय ताच्या उलोवण्याक लागून, न्हय ताच्या संदेशाक लागून. आयच्या वाचपांत आमी पळयल्ले प्रमाणे तो देवाचेर विश्वासून रावलो. जे कितें देवान सांगूंक जाय आसलें तें प्रामाणीकपणान ताणें सांगलें देखून तो यशस्वी जालो. तर इंच चिंतना मोतीन दवरनो हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. उबरांत रोंबलेल्याक म्हाका हात दिवन उबार. दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दर्याच्या गुंडायेंतलो म्हाका वयर काड. लारांनी म्हाका वोंड व्हरूंक दिनाका. समदिरान म्हाका ग्रासूंक सोडिनाका. पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मिनाका. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हांव देवा निर्भागी आनी सदांच दुखेस्त. म्हजी सडवण कर, म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणटलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलो. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतसतलीं. देवदर्शन आशिल्ल्यांचीं काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपारवा करिना. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो. कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस.
आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एल्सा दे सोजा सिलोली गोंयांत तावन, जिसेल मार्टीस उडपी आतां जर्मनीत हांव. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन फादर रुडोल्फ डिसोजा कर्मिलेत आनी फ्रांसीस लोपेज सांताक्रूज मुंबय हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. पयले परत मेळटा. मोग आसूं.